Goa State Wetlands Authority Member Secretary Johnson Fernandez said almost 80% of the doubts and issues among people, particularly farmers, house owners and landowners, have been resolved in the 2 days of the public hearing on the proposed declaration of Mai Mole Lake as a wetland at Wasco. Johnson Fernandez was speaking after Wasco residents filed 156 suggestions and objections during the public hearing held on Friday in the presence of Wasco MLA Krishna Daji Sarkar and social activist Sanjay Redkar on Friday. यांना या मायमोळे लेक डिक्लेअर केले आणि नोटिफाय केले झाले आहे. त्यांचे घराचेर किंवा त्यांचे शेताचेर किंवा बावधंद्याचेर जे चालू असा ताचेर कडे हे परिणाम जावपाक शकता. जी पळय तांची भावना आशिल्ली, तांची मनाक मनापरी जी चिंता आशिल्ली, जी हे आयचे पब्लीक इव्हन्स झाल्या त्याच्या नंतर मेनी पीपल हॅव गॉट सॅटिस्फाईड एन देअर फॉर्म सेन दॅट दे आर ओके विथ इट. सम डिसिजन्स पर्टेनिंग टू डेव्हलपमेंट, फर्दर डेव्हलपमेंट, कन्स्ट्रक्शन रोड ऑर कन्स्ट्रक्शन इन ओपन स्पेस इन द अदर ओपन एरियाज जी त्याने सुरुवात विकती घेतली आहे, दॅट विल बी एस्कलेटेड बाय अस टू द कॉस्ट इन पेटेंट्स अथॉरिटी. बट आय हॅव टू कॉंग्रॅच्युलेट द पीपल ऑफ वास्को, पीपल ऑफ दिस एरिया. दे वर व्हेरी पीसफुल, नॉट एरेगंट. दे हॅड अ पेशंट, वी केम टू नो पेशंट हिअरिंग, दे ऑल्सो हॅड अ पेशंट हिअर टू लिसन टू अस. Yes, this wetland concept or this idea of declaring it as a wetland is a good idea. And yes, people from Wasco should support it, provided the rights of the dwellers there or residents has to be protected regarding the future buildings and all. So this has to be protected. Then the second thing is about the farmers, that yes, these rights should be given to them to do the cultivation in future. So that should be not taken away from them. They should put this all in the notification, in the final notification which had to be coming up. माझा प्रश्न एकच असतो की हा थंसर 1955 सालाच्या स्थायीक माझे घर थं असा. हाय ते माझ्या सर्व त्या सर्वेचेर हाय ते माझ्या घर दाखल आणि विचारले बाबा हे माझे एक्झिस्टिंग घर आहे ते तुम्हाला बांधूक मेळटले व ना, माझा एकच प्रश्न ते असलो. तो म्हाका सांगता वर्बली त्यांनी सांगला की तुका बांधूक मेळटले, पण हायेन ताका कितें म्हटलं की कितें तरी म्हाका अशें रायटिंगेन दी जाचेर हांव रिलाय जातलो, मागीर फुडें फाल्यां सकाळीं जर कितें जालें जाल्यार म्हाका कसलोच भंय आसचो ना. सो हें ताका हांवें विचारलें, पूण आतां ताचेर तेणी म्हाका सांगलां की हे मिटींगेन पॉयंट्स येतले आनी ते मिनिट्स तुमकां दिल्ले वयतले, पूण आतां ते केन्ना आनी कशें दितले ते खबर ना आमकां. समवेर इन 95-94 त्या टायमारसून तें शेत उदीक भरूंक लागलें आनी तेज्या नंतर तें शेत जावंक ना. पूण म्हाजें एकूच सांगणें आहा की हांवें जे म्हाजे व्यूज आनी जे सांगलेलें आहा की शेत आमचो ऋषी प्रधान देश म्हणटा जाल्यार शेत हें करपाकूच जाय. एज वेल एज शेत करताना वेटलँड जें आहा तें वेटलँड जावपाक जाय. आनी थर्ड थींग इज द कितें आहा, जेंची आतां एग्जिस्टींग हावज आहा, खूब जाणांचीं नळ्यांचीं घरां, लोकां कडेन पयशे ना, गरीब लोक आहा थोडे, एक आयज ना फाल्यां तेंचे भुरगे शिकोवन व्हडले जावन पयशे बिशे करून तेंकां RCC जें कॉन्ट्रॅक्ट जें कन्स्ट्रक्शन जें आहा तें कन्स्ट्रक्शन आमी आतां आमी सांगलेलें आहा ओरली तेंच्यांनी घेतलेलें आहा, पूण आमकां नोटिफिकेशन जाय, कॉपी जाय म्हणून सांगलेलें, तें आमकां दिवचें म्हणून सांगलां. इतलें हांवें सांगलें. फुडलो स्टेप म्हणटा तो आतां जीं घरां बी आशिल्लीं पळय तांचो इशू जालो, शेतकऱ्यांचो इशू जालो. आतां फक्त लँड ओनर्स जे आसा तांचो वेकंट प्लॉट आसा आनी तांकां सध्या त्या झोनांत बांदपाक मेळना, तांकां ऑथॉरिटी परती हियर करतली, तांकां तितलेंच जाणा. आनी तें डिसिजन थंय जातलें आनी त्या डिसिजनाक हांव तांचे बरोबर पयलो मंत्र्याक मेळटलो, तांचे सगळे गृहमंत्री आसा तो तांकांय सांगतलो, मुखेलमंत्र्याक मेळटलो. आनी आमकां समज शक्य आसा जाल्यार त्या ऑथॉरिटीच्या रुल्स आनी रेग्युलेशन्सा प्रमाणे बसता जाल्यार त्या जाग्यांचेर तांकां बांदून ज्या झोन पिडियेन तांकां झोन दिला त्या झोना प्रमाणे बांदपाक दिवचे हे आमी मागणी करतले. कित्या खातीर की हे अर्बन वेटलँड, हे पयलीं अर्बन वेटलँड आसा आनी आज मोठ्या प्रमाणे अर्बनायजेशन जाता, तांचो जागो हे तांचो कश्टाचो जागो, जे पयशांनी घेतिल्लो जागो आसा तो तांचो वेस्ट वस्तू न्ही, त्या खातीर आमी तो प्रयत्न करतले, त्या तांकां करून घेतले. फॉर प्रायम व्हिडिओ जर्नलिस्ट शान वास्को.